अनमोड हांगा आसा ज्या जाग्यार सरकारान रस्तो निर्माण केल्ले, पूण जी वॉल्ता आसा त्या वॉल्तार सद्याक जे टर्न आसा ते टर्नांचे रुंदीकरणाची खरी गरज आलेली सारखी, पूण तो अशीर धरल्या कारणान आनी रस्तो उंच आनी ते सकयल आसल्या कारणान तेचो अंदाज येना. आनी ते टर्नार जी गाडी कंटेनर टर्न मारताली ती एकदम तेजी फाटले टायर सगळे ते भितर फोणकुलान पडलेले आसा. तेन्ना हे जे टर्न आसा शार्प टर्न आसता ती टर्नां सगळीं सारकी करपाची गरज आसा. तेन्ना संबंदीत रस्तो विभाग जे खातें आसा तेणी हेचेर लक्ष दवरुचें आनी ते जाता तितले बेगीन ही सगळीं जी टर्नाचेर शार्प टर्न आसा ती मातशें रुंदीकरण करची. मोमंतक टीव्ही खातीर अनमोडच्यान एकनाथ खेडेकर.